आयज आमी रेवल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर. आयज आमी हांगसर सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमी सॅनिटायज करपाक भोंवताले. तेन्ना आमी कुळे गेले, मोले गेले, मोलेच्यान आतां साकोड्डे पावले. आमी साकोड्डे मार्केट एरिया जी शॉपां आसा, पंचायत एरिया जे आसा, तितले कडेन आमी सॅनिटायझर हांगा केल्लें आसा. जाल्यार आमकां एक हांगसर येतगीर एक अशें दिसून येयलें की आयज आमच्या गोंयान सकाळचें दनपार म्हळ्यार एक म्हळ्यार सगळीं शॉपां बंद जावपाक जाय असो कायदो लायिल्लो आसा. पूण हांगा येवन आमकां एक दिश्टी पडलें, हो एक मायग्रंट हांगा बसून हांगा फ्रुट्स विकता आनी हांगसर इतली लागीं पंचायत आहा, पंचायती कडेनूच तो हांगसर बसून आपलो बिजनेस चलयता हांगसर. तेन्ना हांव हे पंच सरपंचा कडेन मागता की अशें तुमी करपाक दिवनाका, कित्याक आयज हांगा साकोड्डेच्या लोकांनी हांगसर शॉपां सुद्दां आपली बंद दवरलेली आसा. दनपारचें एक जालें म्हणटकीर बंद करतात आनी अशें हे हांगसर लोक हे हांगसर मायग्रंट येवन आमचे हो रूल हांगसर गोंयचो जो रूल हांगा तयार केलो हो मोडटा हांगासर. सो हेजेर पंचायतीन लक्ष घालून हेका दनपारचें एक म्हणल्यार टायमींग दिवचो आनी हेका बंद करचो. मागीर पंचायत दाखय तांकां कितले लागीं पंचायत आसा आनी हांगसर तो बसून आपलो बिजनेस चलयता. हेजेर सो अशे लोक हांगासर आमच्या लोकांक हांगा साकोड्डेच्या लोकांक असो त्रासान घालतलो हांगसर.